आमचे माननीय मुख्यमंत्री धाडशी असो निर्णय आमकां ह्या गोंय सरकारान पळोवपाक मेळिल्लो आसा नेटा कारणांचो गोष्टी दिसांनी अमृत मोहन तेलंगी आनी ह्या वेळार माचयेर येवचे अमृत मोहन तेलंगी आमची आई ह्या वेळार आसा ज्यांनी आपल्या घराबाचो सांबाळ केलो सदांच संकटान जी रावली सदांच टेन्शनात रावली आयज तिका दिलासो दीत आसतना हो एक फॉर्म आमी तिच्या पर्यंत पावयतात खरेंच कितलो भावनात्मक असो हो खीण सर म्हजें घर म्हजें स्वप्न म्हजो घराबो म्हजो परिवार आयज ह्या सगळ्याचो स्वीकार ही आई व्हड्या उमेदीन करता पुण्या सुवातेर हांव मागता अनिता बांदेकर हांचे लागीं की तांणी ह्या वेळार मुखार येवचें ही आमची दुसरी आई गोंय सरकारान कितें केलां आसत जाल्यार आमच्या आई रुपी अशा सगळ्यो वस्तूंक आधार दिल्लो आसा दर एका संकटान तोंड दित आसतना आमी ह्या सगळ्याचो सांबाळ केल्लो आसा गोंयकार कोण जे आसा ते राखून दवरिल्ले आसात आनी ते राखणदार म्हळ्यार गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जी 25 दिसा म्हजें घर हो कायदो जो आसा तो आमी राबयलो आनी आयज तोच दर एका मतदारसंघात व्हड्या उमेदीन आमी पावयतात तुम्ही सगळ्यांनी ह्या कायद्याक सपोर्ट करचो सगळे जाण ते हांव तर म्हणटलो की मोर दॅन 90% आतां मूळ गोंयकार आसा बाकीचे कोणी 10% हेवटेचे जे 35-40 वर्सां पयलीं गोंयांत रावता हे लोक भोगुजातींतली गव्हर्मेंटांतली 20% फॉर्मां व्हरपाक येतात आनी आशिर्वाद दितात म्हाका तांच्या मनाचेर तांच्या चेहऱ्याचेर पळोवन एक समाधान जाता म्हजो घर हो कार्यक्रम हांवें सुरू केल्या उपरांत विधानसभेत बील पास केल्या उपरांत हांव म्हजे कॅबिनेट बाकीचे सगळे आमदार हांकांय बी हांव देव बरें करूं म्हणटा विशेष करून रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट रेव्हेन्यू मिनिस्टर आनी पुराय म्हजे डिपार्टमेंट हांच्यांनी खूब एफर्ट्स घेतले हे बील पास करपा खातीर आनी त्या खातीरच ह्या बिलाचो इम्पॉर्टन्स कितें आतां कळपाक लागला जेणे करून लोकांची घरां ही परमनंटली तांची रेग्युलरायज जातली हें सांगपा खातीर हांव मुद्दामून सगळ्या मतदारसंघांनी वता मनाक एक समाधान जाता ही योजना हाडल्या उपरांत लोकां पर्यंत पावयता आसतना सुद्दां खूब बरें दिसता